हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशें आहाय तुमी सगळीं? आनी हांव नेझीट आनी हे मगे बाय कॅसी. आज आमी न्हू शॉपिंगाक वयताय दोगांय. ऑक्सब्रिज वयताय आमी. चोया थिंग कित पसून मेळटे. आनी आयज तेका न्हू इस्कॉल आलोले तोरुसान तेगे आयज बेगीन सुटोला, तेका लागोन आमी या म्हणे. एक्चुली पयलें प्लॅनिंग जालो आमगेलो वचपाचें, सो या म्हूण शॉपिंगा. सो आज आमी हिंगा येयलें. आनी हांव चड करून न्हू विल्को आहा न्हू ते शॉपाचेर म्हाका वचोंक जाय आहलोलें. आनी थिंग न्हू गार्डनिंगा जायते वस्तू मेळटाय न्हू, तेका लागोन हांव चड करून येयलां. पयलीं न्हू आमी स्टोरा आमी M&S भितर सरले आमी. आनी थिंग जायत भाशेन टी-शर्ट येत न्हू, आनी कलर बी बरें दिसताय चोवपा, ब्रायट कलर आनी बरें दिसताय न्हू. सो तेका लागोन म्हाका बरें दिसता. आनी पॅन्ट बी बऱ्यो येताय आनी टी-शर्ट आहा बरी, म्हळ्यार रेट मातशें मायज आसता, क्वॉलिटी बरी आसता. थिंगसो आमी विल्को हितून भितर सरले आनी बरें आहा न्हू वस्तू आनी बऱ्यो आसताय, रेट पसून बऱ्यो आसता. आनी पयलीं कितें जातालें, हॉन्सलो आसतालें बरें जातालें. आतां हॉन्सलो जायत कोणी स्टोर न्हू हे बंद जाले. सो 2 कोणी कितें दाखयतालें ऑनलायनूच चोयलो हांवें, मागीर बोगले आहा म्हूण हांवें हिंगा येयलां. चड हांव न्हू शॉपान हांव भोंवलो ना, कित्याक म्हाका चड विल्को येवपा जाय आहलोलें, तेका लागोन हांव चड कोन्न येयलोलें. आनी रोखडो काडूंक जाय न्हू, तेका लागोन या म्हूण मागीर आमी. हिंगा हांवें न्हू कश्मीरी चिली घेयले. सो आतां हांव न्हू तेजी सीड काडटोलें. हे सीड न्हू हांव केन्ना कितें कोता न्हू तेन्ना हांव यूज कोत्तलें, भायर मारपा ना ह्यो. आनी आतां हे चिली आहाय न्हू कश्मीरी, तेंका हांव गरम उदक घातोलें आनी सोक करून दवरतोलें. आयज हांव न्हू चिकना रेसिपी शेअर कोता, चिकन ड्रॅगन. आनी हिंगा हांवें न्हू चिकन ब्रेस्ट घेयला, 600 ग्रॅम घेयला. आतां हांव न्हू स्ट्रिपान हांव कट कोत्तोलें. पयलीं हांवें वॉश केला आनी ड्रेन कोन्न आतां हांव कट कोता.
हिंगा आतां थोडे सॉल्ट उडयता. 1 teaspoon white pepper powder, 1 teaspoon Kashmiri chili powder, 1 teaspoon paprika powder, एक हांव तांत घाता, थोडे तेल घाता आनी मिक्स कोते. हिंगा हांव थोडे आतां कॉर्नस्टार्च घाता 1 tablespoon. हिंगा 1 tablespoon ऑल पर्पज फ्लावर घाता. हे आतां हांव हातीन मिक्स कोता आनी मातशें वगत दवरतलें आनी मागीर डीप फ्राय कोतलें. हे आतां हांव थोडे वगत मातशें रेस्टिंगा दवरतलें आनी मातशें वगतान हांव तें डीप फ्राय कोतलें. एक कश्मीरी चिली फुगोवन घालून दवरल्यो न्हू ते आतां हांव ग्राइंड कोतलें, पेस्ट कोता तेंची. थोडे उदक घालून कोता. ही आतां कश्मीरी चिली पेस्ट आतां ग्राइंड करून जाली. ही आतां सायडीन दवरता. हिंगा आतां थोडो सॉस रेडी कोता. हिंगा हांवें 2 teaspoon विनेगर घेयल्या. हांवें म्हळ्यार व्हायट घेयल्या विनेगर. हिंगा आतां हांव टोमॅटो सॉस घेता, हॉट एंड स्वीट सॉस आनी 1.5 tablespoon हांव घेता. हे 1/2 tablespoon हांव. हिंगा हांव स्वीट चिली सॉस घेता 1 tablespoon. वन teaspoon हांव लायट सोया सॉस. 1/2 teaspoon हांव व्हायट पेपर घाता. हे आतां सगळें मिक्स करून काडटा हांवें आनी सायडीन दवरतलें. हिंगा एक ऑनियन हांवें काट केल्लो, बाशी मोठे सायज हांवें काट केल्या. हिंगा हांवें पेपर घेयला, रेड आनी ग्रीन घेयला. तुमच्यान येल्लो पसून घेवपा जाता नाल्यार ऑरेंज पसून. कलरींग घायल जाल्यार मातशें आनी बरें दिसत न्हू. आनी हिंगा हांवें थोडो घेयला आनी हिंगा हांवें हो हाफ घेयला ग्रीनान
आनी आख्खो फुलिश गेला थोडोसो सोडला हें चड जाता म्हूण हिंगा हांवें थोडो सॉस रेडी करून दवरलो तो थोडे कॅज्यू घेयलाय म्हळ्यार हाफ एजान घेयलाय हे भाशेन कितू जाय ते क्वॉन्टिटी घेवपा जाता हिंगा हांवें रेड चिली घेयलाय म्हाका इसको ना हांवें भार केल्यो तुमकां नाय न्हू जाल्यार तुमच्यान कश्मीरी जाल्यार कसले चिली घालूंक जाताय हिंगा स्प्रिंग ऑनियन घेयलो व्हायट पार्ट आहा तो हांवें कट केलेलो चॉप करून दवरला हांवें आनी होच ग्रीन स्प्रिंग ऑनियन तोय हांवें चॉप करून दवरलो हें जिंजर बारीक चॉप करून दवरला हांवें हें न्हू गार्लीक हांवें बारीक चॉप करून दवरला हें ग्रीन चिली सॉस हो आनी थोड्योश्यो हांवें सांग घेयल्याय कट करून दवरला हांवें ही साखर आनी सॉल्ट घेयली हांवें आतां हांव स्टार्ट कोतां हिंगा हांवें सेम ऑयल घेयला उडो डीप फ्राय केलो न्हू ती यूज कोत्तोलें रेड चिली घेता कॅज्यू घेयले स्प्रिंग ऑनियन घेता व्हायट आहा तो घेता 1 टेबलस्पून हांव जिंजर घेता 1 टेबलस्पून हांव गार्लीक घेता हिंगा हांवें ग्राइंड केलो न्हू रेड चिली पेस्ट ती आखी घाता आतां चिली पेस्ट आतां भाजून जाली हिंगा हांवें सॉस रेडी करून दवरलो न्हू तो घाता हिंगा हांव न्हू चिली सॉस घाता 2 टीस्पून घाता थोडीशी शुगर उडयता सॉल्ट घाता मिक्स कोतून कोता घाता पेपर घाता ऑनियन घाता ग्रीन चिली उडयता घाता न्हू थोडे उदक घाता वेजिटेबल मातशे कूक जावपा जाय न्हू हिंगा आतां डीप फ्राय केलो न्हू तें चिकन घाता ग्रीन स्प्रिंग ऑनियन आहा तो घाता आनी हांव मिक्स करून घेतोलें आयज हांवें चिकन केलें न्हू ट्राय करूया आनी म्हाका मागीर सांगल्यार जालें केस जालें तें आनी आयज हांवें कितें शॉपिंग केलां न्हू तें नेक्स्ट व्हिडिओ हांव दाखयता तुमकां हांवें कितें केलें तें आनी एक आयटम बेस्ट मेळ म्हाका तेसलो जाय आसलेलो सो तुमकां हांव नेक्स्ट टायम हांव दाखयतलें नेक्स्ट व्हिडिओ आनी आयची रेसिपी ट्राय कराय म्हाका मागीर सांगल्यार जालें चिकन ड्रॅगन मातशें स्पायसी जालां आनी मातशें साखर घायली न्हू आनी मातशें बरें लागता मातशें तीख आमट आहा न्हू कित्याक सॉस घायलो आहा आनी बरें लागता तुमी ट्राय कराय म्हाका मागीर सांगाय आनी हिंगासो मगे व्हिडिओ काबार कोता नेक्स्ट व्हिडिओ बेगीन मेळटलें बाय टेक केअर and lots of love. Mogasu.